दिवकर बाब, म्हाका एक सांग, पयलो तुका प्रश्न आसा की काल इन्स्पेक्शन जालें, ओके, तें इन्स्पेक्शन फूल जालें, कंप्लीट जालें? ना, मेजरमेंट करूंक ना आनी. तो तुमी जाप दिनासतना तुमी कशें भायर पडले? तुमकां हांव सांगूनच गेलां. कितें सांगून गेला तुमी? तुमकां कितें सांगलेलें? हांव सिनियरा कडेन उलोवन हें करता. ना, तशें न्हू, तुमकां कितें सांगलेलें? इक्विपमेंट मागीर ना. इक्विपमेंट इक्विपमेंट म्हाका ना न्ही आमचे. इक्विपमेंट सोड, मागीर तुमकां कितें सांगलें? तुमी म्हणून लागले डीएसएलआर ना. डीएसएलआर आमी लेटर घालता आनी तांकां डीएसएलआराक आपयता, ओके. मेजरमेंट कितें? हय, ना ना, राव. जॉयंट इन्स्पेक्शन केलें मॅडम, काल येयल्ले ते जॉयंट इन्स्पेक्शनाक. राव राव. ना, DSLR हांव तो उलयता. तें सांगिल्लें मॅडम हांवें ताका. आनी कोण उलयना? ताका हांवें आमी दोगूच उलयता, आमी दोगूच उलयता. म्हाका एक सांग, तो जो इन्स्पेक्शन काल केलो, आमच्या इन्स्पेक्शनाक तुमी रोड वीथ तुमी घेतली, भितूरली तुमी वीथ कित्याक घेवना? तुजे टेप नासली? तुमकां कितें सांगलेलें? भितूरली वीथ घे म्हूण सांगलेली, सांगलेलें काय ना? आन्सर. हांवें मागीर सगळें हें केलां. ना, कितें तुमी करता? घेतलेली सद्या ना ना, तुमी घेतलेली, एट प्रेझेंट घेतलेली, तुमी प्रेस आसा, तुमी घेतलेली काय ना ते सांग. ना ना, तुमी तुमी मातशी पळय. डिस्टर्ब करू ना. तुमी वयर आसा. हांव पळय. राव, राव. आयक सांगता. म्हाका तुमी तुमचे कडेन उलोवपाचें ना, हांव तेजे कडेन उलयलां. तुमी एज अ ऑफिसर कित्याक गेला? तुमी लॉ एंड ऑर्डर, तुमी टीसीपी ऑफिसर, तुमी टीसीपी ऑफिसर ना, तुमी जाप घाला. हांव तुमकां दितात सगळें. तो टीसीपी ऑफिसर न्हू तो. म्हाका एक सांग, तुवें तें मेजरमेंट घेतलां काय ना? हांव म्हाजो कितें करता न्ही, म्हाजो रिपोर्ट कितें आसा पळय. रिपोर्ट म्हाका म्हाका हांव म्हाजें कितें आयक न्ही. पळय, म्हाका प्रश्न विचारपाक जाय कितें की तुवें तो मेजरमेंट घेतला काय ना? हांव म्हाजो रिपोर्ट टोटल कितें आसा पळय, म्हाज्या हायर ऑफिसराक म्हाका सांगता आनी मागीर आन्सर तुका दी. हांव येस सगळें ऑर नो. दिता. येस ऑर नो. हांव तुज्या सगळ्या आन्सरां येस दिता ऑर नो मागीर. सांग, येस ऑर नो सांग, तुवें ते वीथ मेजर केल्या? आं? अरे. ना, हांवें राव सांग. राव, म्हाका एक सांग, तूं आतां खंय वयता? ऑफिसान. भूक लागल्या? हांव ऑफिसान. भूक लागल्या? अरे. मॅडम. म्हाका, अरे, माझ्या फायली आसा हांगा. सगळं पळयता. इन्स्पेक्शन जाय म्हणून. कितें आसा? राव, राव, राव. हायर म्हाका एक सांग. ऑफिसर काय ना म्हणटकच तेजे कडेन ना ना. म्हाका सांगून अरे, तुझं तुका विचारता, तुका विचारता. हांव हांगा बसता, लज जावनी मागीर तुमकां. किती रे? पळय. दोळ्यांनी डीएसएलआर बीन. हो attitude. DSLR हे घातला ते हो तो असोच करतो. हे एटिट्यूड, हो कसलो एटिट्यूड पळय, हो थर्ड क्लास एटिट्यूड जाल्लो आसा. ह्या ऑफिसराक विश्वजिता भशेन मस्ती मारल्या, ह्या ऑफिसरांक विश्वजिता भशेन मस्ती मारल्या. हेका आन्सर करपाचें ना. हो पळय, हांगा रावलो उबो, कितें मेजरमेंट केला काय विचारलें. आतां क्वेश्चन सिंपल आसा, केला काय ना? तो आन्सर येस ऑर नोय म्हणपाक रेडी ना. म्हटल्यार दिल्लीचे बोल्सान मरे, दिल्लीचे भरला, बोल्सांनी भरल्या म्हणून अशें करता. बरोवंक नासलें न्हू, जाल्यार येस नाल्यार नो सांगतलो. रिपोर्ट दितलो, केन्ना रिपोर्ट दितलो तोय आन्सर ना ताजे कडेन. अरे, सिनियर ऑफिसर ना, हें ना, तें ना. अरे, खंय गेले ऑफिसर? हरशीं दिल्लीकारांक एक दिसान सायन मारून तुमी दिता मरे, तांकां एक दिसान रिपोर्ट दिता मरे. आतां आमकां हांगाच बसचें पडलें, कित्याक तो गेलो. ताका कितें आसा, तो आपणाक आन्सर करना. आतां तुमी ऑफिसर न्हू, तुवें कशी सायन मारली हांगा? सायन कशी मारली ह्या हेजेर? सगळी तुजी सायन, इन्स्पेक्शन, तूं कसो जाल्लो? हो एटिट्यूड, हो एटिट्यूड जो आसा, लोक लोक आमकां म्हणटा पळय, आमी कित्याक रस्त्यार रावन उलयता हे पळय, हे कित्याक आमकां भितरूच वचोंक दिना, की आमकां भितरूच वचोंक दिना. आनी हे पळय, हे हे जेन्ना तो दिवकर बाबा, हो दिवकर जो आसा पळय, हो दिवकर, ह्या दिवकरान अप्रुवल दिल्ली आसा सगळे, हेणें अप्रुवल दिला सगळे. आनी जेन्ना अप्रुवल दिला तेन्ना तेजे कडेन क्वेश्चन करपाक आन्सर तूं रेडी ना. हे लोक पळयता, तेका सांगपाक सोदता, दिवकाराक, दिवकाराक सांगपाक सोदता की बाबा, तुजी फॅमिली पळयता, एक याद धर, फॅमिली पळयता तुजी, तुजे फ्रेंड पळयता. आनी तांकां, तुज्या फ्रेंडाक आनी फॅमिलीकूय एक मॅसेज दिता, पळय हो एटिट्यूड तेजे भुरग्यांक नाल्यार भुरग्यांकूय हें दिता, हो एटिट्यूड तुज्या बापायचो. तेंची कोण फॅमिली आसा पळय, तांकां मॅसेज दिता, हो एटिट्यूड. तुमी गव्हर्मेंट सर्वंट आसा, लोकांची सेवा करपाक आसा, ना की दिल्लीकारांची सेवा करपाक, इनलिगल एक्टिविटी करपाक आनी इनलिगल परमिशन दिवपाक लागून. आमी हांगा कितें बोवाळ घालपाक येवना, कांय करपाक येवना, सगळे उगी जाल्ले. हांव एकटोच क्वेश्चन करता, ताका आन्सर दिवपाक जायना. म्हटल्यार फितूरपण आसा, स्कॅम आसा हांगा, चोरी आसा. हें चोर चोरून खावपाचो डिपार्टमेंट जाल्लो आसा. लुटमार, लुटमार डिपार्टमेंट. हे डिपार्टमेंटाचें नांव आसा, बोर्ड आसा पळय, तो चेंज करपाचो, नाल्यार डिपार्टमेंटूच बंद करपाचें. लुटमार डिपार्टमेंट, टीसीपी डिपार्टमेंट म्हटल्यार लुटमार डिपार्टमेंट जाला आनी ह्या ऑफिसरूय लुटमार जाल्या. ना नाल्यार तेंच्यांनी आन्सर दिवचे, तेंच्यांनी आन्सर दिवपाक जाय. ह्या डिपार्टमेंट ऑफिसरांनी आन्सर दिवपाक जाय. आपूण दिवपाक शकना म्हटल्यार कितें? ही सायन कोणान मारल्या हांगा? कोणान रिपोर्ट दिला? हो ड्राफ्टमॅन दिता सगळे. रस्त्याचो रिपोर्ट कोणान दिला? हे सगळ्याक रस्ते कोणान सांगल्या की प्रोपर प्रॉपर्टीन सगळे दिल्ले आसा प्रोजेक्ट? कोणान दिला? ह्या दिवकारान दिला, ह्या टीसीपी टावन प्लॅनर अशोक कुमारान दिला, कोणान दिला? हे वोटिंगपणां सगळी ए टू झेड वोटिंग. हांगा सगळे लिस्ट आसा, हे पळय प्रपोज प्रोजेक्ट सगळे ए टू झेड. हांगा आमचो मतदारसंघ हे सोंपोवपाक सोदता, आख्खे गोंय काबार करपाक सोदता. सगळे गोंयचे अशेंच प्रपोज प्रपोज करून सगळ्यांक प्रपोजलां काबार केली हेंच्यांनी. कोणाची जागा उरपाक ना. लोकांक सांगता, गोंयकारांक सांगता, कोणाकूच दवरपाक ना. हे गोंयकारांक काबार करतले. गोंयची घरां आसा जी सगळीं सोंपोवन उडयतले. एकूय घर ह्या दवरची ना. गोंयकार रस्ते सायडीक कोणाची घरां धंदे आसा पळय, हे काबार करतले. हे बीजेपी सरकार, हो बीजेपी, हे याद धरा. आयज 17 तारीख, 17 तारखेक तुमी याद धरा, हो बीजेपी सरकार प्रत्येक गोंयकाराची जी रस्त्या सायडीक घरां आसा पळय, प्रपोज म्हणून दिल्ली आसा. याद धरा, तुमच्या सायडीक गांवांत खंय बिल्डिंगो येता, सगळ्याक प्रपोज रोड दाखयल्ले आसा आनी ते रोडाचे थ्रू हे दिल्लीकार तुमचेर कोर्टान केस घालतले, तुमची सगळीं घरां डेमोलिश करतले. एनजीपीडी आनी टीसीपी कित्याक चोरपाक पडल्या? हे भायल्यांक सपोर्ट करता, इनलिगलिटीक सपोर्ट करता, सगळीं इनलिगलिटीक सपोर्ट करता आनी इनलिगलांक परमिशन दिता. ह्या हे क्लियरन्स नासतना ह्या दिवकारान हांकां परमिशन दिलें कशें? कशें दिलें? अजून बसून स्टे ऑर्डर हाडून तांकां, अजून बसून तेंच्यांनी स्टॉप वर्क नोटीस हाडून आनी थंय तें काम चालू दवरिता. मशिनरी तांकां भायर घालपाक लागले, अजून बसून मशिनरी भितर आसा. थंय बाउन्सर दवरून काम चालू आसा. म्हटल्यार आतां आमी कितें हे सगळें सोडपाचें आनी कितें करचें पडलें? ह्या हें सांगता, कितें करचें पडलें? कुराड हातीन घेवची पडली परशुरामाची. कितें एक्सेल हातीन घेवचो पडलो. हे समज अशें करता नाल्यार कितें करचें पडलें? आमी पासियेंस घालून अशें आसा आनी हे डायरेक्ट वयता. हेंकां भियात ना गोंयांत आनी ह्या ऑफिसरांक लागून, ह्या ऑफिसरांक लागून भियात ना. ज्या परशुराम भूंय म्हणटा हो बीजेपी सरकार आनी थंय परशुरामाचो पुतळो बांदून दवरिल्लो आसा, कोणाक कासिनो दाखयता, हेंकां भिरांत ना. ज्या परशुरामान मागलें की हो आमकां ही जमीन जाय म्हणून, ही जमीन तयार जावपाक जाय म्हणून, कितें नांवां घेता तुमी? देवाची नांवां घेता आनी देवाक फटयता, देवाची जमीन काबार करता, गोंय सोंपयता तुमी. त्याच परशुरामाचें गोंय काबार करता. हो टायम येयला. कित्याक आयज गोंयकार हे अशें मस्ती मारल्या, ह्या ऑफिसरांक मस्ती मारल्या. हेंकां आयज दिसता की आपूण सुशेगाद आसा म्हणून. आमी सगळे सुशेगाद जाता. मात एक याद धरा, जेन्ना हत्ती भायर वयतले म्हटल्यार सगळे लोक आयज ओग्गी रावन भितर रावन वयता आसतले. पूण हो जो हें आसा पळय, तकलेर मारलें न्हू, कारण कोणाक ओगी रावपाचें ना, कोणाक ओगी रावपाचें ना. मागीर सुशेगाद गोंयकार कोण आनी गोंयकार कितें करपाचें आसा आनी क्रांती कशी घडटा पळय, ही तुमकां कळटली. बसया जमनीर. बस तुमी जमनीर. हो आमदाराक हांव निशेध करता, ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटाचो, ह्या ऑफिसरांचो आनी ह्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची जी ऑफिसर हांगा येयल्ली तेजो, ह्या पुलिसांचो, ज्या आमदाराक गेट बंद करून तेंच्यांनी भायर घातलेलो आसा. आनी ह्या निशेधान हांव जमनीर सकयल बसता ह्या ऑफिसा भायर. हो निशेध आसा म्हाजो. राणे जफर! राणे जफर! Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.